सगळ्यांक कलाविष्कार ह्या कार्यक्रमात योगकार देता. आमच्या वांगडा आसात एक दिनचलचे आणि गोंयात असे फामाद असे व्यक्तिमत्व ज्यांनी पेंटिंगान आपली ठसा उमटवलो आसा. त्यान भायर ते एक असे व्यक्तिमत्व आसा ज्यांनी म्युरल पेंटिंगान आपली एक कला प्रदर्शित केली आसा. ते एक उत्कृष्ट शिक्षक आसा, शिक्षक कलाकार, त्यान भायर चित्रकार आसात. त्यान भायर एक ते बिझनेसमॅन आसात, उद्योगपती आसात, तशेंच एक इव्हेंट मॅनेजर त्यांनी देखावे असे सादर केल्ले आसात. त्यान भायर ते एक बरे सोशल वर्कर आसात. असे एक नामनेचे व्यक्तिमत्व आमच्या फुड्यान आसात. तुमच्या फुड्यान हांव सादर करतां आमचे एक व्यक्तिमत्व प्रसाद नायक ह्या कार्यक्रमात. नमस्कार सर, म्हाका सांगात तुम्ही ह्या कलेत, चित्रकला आणि पेंटिंग कलेत कसे भितून सरले, म्हणजे तुमची कशी एंट्री झाली ह्या कलेत? ल्हानपणापासून म्हाका ड्रॉइंगाची खूब आवड आणि त्या खातीर चडशे म्हणजे ड्रॉइंगाचेरच चड विचार जातालो. आणि जसे हांवें म्हजें एस एस सी कंप्लीट केली की हांवें आर्ट कॉलेजीन वचपाचे निर्णय घेतलो. ह्या कलेत सर तुमकां असे गुरु असे तुम्ही कोणाक मानता, जेणे करून तुमकां ताणी तुमकां प्रोत्साहन दिलं असे तुमकां सांगूक सोदता जाल्यार तुम्ही सांगा तशें? ओके, जेन्ना हांव ल्हान आशिल्लो न्ही तेन्ना म्हाजे ड्रॉइंगाचे पळोवन म्हाज्या भावान सांगलें की तूं ड्रॉइंगाक चल, आणि त्या खातीर आर्ट कॉलेजी हांवें वचपाचे ठरयले. आणि थंय जे जितले टिचर आशिल्ले, प्रिंसिपल लक्ष्मण पै, चेडवणकर, महेंद्र चोडणकर, असे बरे बरे देव सर, डी हरिहर, असे व्हडले व्हडले आर्टिस्ट म्हणजे ते कलाकार आशिल्ले, हे सदांच आमकां प्रोत्साहन दिताले. आणि आमकां एक नवे प्रकारचे माध्यम म्हण कितें म्हणटा आमकां बरे एक फ्रेंड कशे शिकयताले. पण तांकां आमी पळयता आसतना आमचे टिचर अशे न्ही एक फ्रेंड अशे, आणि ते सुद्धा आमच्या कडेन इतले बरे वागताले की आमकां कळत नाशिल्ले ते सर काय कितें ते, इतले बरेपण आशिल्ले आमचे. सर म्हाका सांगात, जेन्ना तुमी ह्या चित्रकले कोर्साक जॉयन जाले तेन्ना घरा कडली प्रतिक्रिया कशी आशिल्ली? कित्याक प्रत्येक आवय बापाक दिसता की आपलो चलो डॉक्टर जावचो, इंजिनियर जावचो, पूण तुमी चित्रकले क्षेत्रान सरले, पूण तेन्ना घरा कडली हांची बाकीच्यांची पालकांची प्रतिक्रिया कशी आशिल्ली? सांगपाचें म्हटल्यार आमी मातशे गरीब. सांगपाचें म्हटल्यार म्हाजो एक भाव अमेरिकेचो सायंटिस्ट म्हणून आणि हांव हांगा एकटोच. म्हाजो बापूय हिरा टॉकीजान हेड ऑपरेटर आशिल्लो आणि ताजो हांव एक असिस्टंट म्हणून हांवें सुद्दां ऑपरेटिंगचें लायसन काडिल्लें. आणि जालें कितें सांगपाचें म्हटल्यार आर्ट कॉलेजीन वचप म्हणजे मातशें रिस्क कशें, रिस्क म्हणजे फायनान्साचे बद्दल, की आमी म्हणटात न्ही पेन्सील आसत तर कलर जाय, कलर आसल्यार पेपर जाय, आणि ह्यो सगळ्यो गोश्टी खूब म्हारग आशिल्ल्यो, म्हाका जावंक शकनाशिल्ले. म्हणून हांवें हरी साठे हांकां म्हटलें की म्हाजो बापूय ऑपरेटर आसा, हांव ताकाच हॅल्प करतां. सो तो म्हणलो तूं पार्ट टायम जॉब कर. सो हांव पार्ट टायम जॉब करूंक लागलो. सकाळीं हांव कॉलेजीक वतालो 7:00, परत कॉलेज जावन हांव 8:00 घरा पावतालो, परत मातसो फ्रेश जावन परत हांव कामाक लागतालो. मागीर देड दोन जातालीं हें करपाक, आनी जें कितें म्हाका मेळटालें तातूंत हांव म्हाजे बाकीचो खर्च करतालो. सर म्हाका एक सांगात, जेन्ना तुमी पयलीं चित्र काडलें तेन्ना अशी तुमच्या फाटीचेर शाबासकी थाप अशी कोणी मारली, जेणे करून तुमकां आनीक प्रोत्साहन मेळ्ळें आनी तुमी बरें पेंटींग करपाक फुडें सरले? जेन्ना हांवें चित्र काडूंक लागलो तेन्ना शाळेंतली बाई आशिल्ली सरस्वती बी हांव काडटालो आनी ती पळयताली हांव काडटा तो. आनी सांगपाचें म्हटल्यार जेन्ना परिक्षा जाताली न्हय तेन्ना चित्रां बी काडपाचें म्हाजे कडेन, म्हाजो परिक्षेचो भाग थंयच उरतालो. हांव परिक्षेक सुद्दां चित्रां काडून दितालो गपच्यो. आनी तेन्ना म्हाका बाई म्हणाली की तुजें हें बरें आसा, तूं बरीं चित्रां काडटा, बरीं काड आं म्हणून. आनी ती म्हाका प्रोत्साहन दिताली, उमरेक गुरुजी अशें आशिल्लें, बरें बरें काडटा अशें म्हणटालें म्हाका. सर तुमी चित्रकलेन आनी पेंटिंगेन माहिर आहात आसातूच, पूण तुमी एक म्युरल पेंटींग हो कॉन्सेप्ट नवीन हाडिल्लो आसा. म्हाका पेंटींग आणि म्युरल पेंटींग हितून कितें फरक आनी कशें कितें करप हें मातशें आमच्या प्रेक्षकांक सांगा जाल्यार आमचें बरें पडटलें. पेंटींग हें कशें आसता, आमी पोर्ट्रेट पेंटींग पळयल्या, सिनरी काडटा तें पळयल्या, मागीर तुजें मॉडर्न आर्ट पळयल्या. हें कशें आसता की प्रत्येक जाण लायफ पळोवन काडटात, पण म्युरल हें अशें आसा की तें क्रिएटीव वर्क,
आणि हे नेचरान जे आमकां कितें मेळटा ताजे पासून करप. आनी म्युरल हें ल्हान आसूंक जायना, मोठ्या प्रमाणान आसूंक जाय. म्हणटगीर अशें भिंतीचेर आतां बॉम्बे बी जर गेलो तर तुमकां बरें बरें हॉटेलान रेस्टॉरंटान किंवा व्हडले व्हडले बिल्डिंगेनी पळोवंक मेळटा. गोंयांत तितलें ना, कारण हो म्युरल हो विशय आसा न्ही, अजूनय माध्यमूच गोंयांत येवंक ना. सद्या आतां आर्ट कॉलेजचे भुरगे शिकतात, तांच्यांनी सुद्दां हाजेर बरोच हें करूंक जाय, कारण म्युरल हें अशें आसा ताका अमकेंच घेवन माध्यम ना. शिमीट घेवंक जाता, बाटल्यो घेवंक जाता, कट्ट्यो घेवंक जाता, सोण्णां घेवंक जाता, साक घेवंक जाता, कितेंय. म्हणजे जें कितें मेळटा फक्त आपल्या कडेन एक क्रिएटीव मायंड जें आसा तें आसूंक जाय, आनी ती अशी आसूंक जाय की दाखयले बरोबर लोक सुद्दां ते पळोवन आनंदीत जावंक जाय. सर, आयच्या विकसीत आनी डिजिटल युगान, मॉडर्न युगान तुमी चित्रकला कशी पळयतात? तशें जर पळोवंक गेलो की पयलीं आनी आतां खूब फरक आसा. पयलीं आमी जें कितें करताले त्या वेळार इतलें माध्यम नाशिल्लें, मिडिया नाशिल्ले. आयज कलराचे कितलेशेच माध्यम जाल्ले आसात, पेपर कितलेशेच आयिल्ले आसात, आनी आयज कंप्युटराचेर कितलेशेच युट्यूबाचेर पळोवंक मेळटा. आयज बारीक जर मी नजरेन पळयलें जर जायत, आमकां पयलीं कॉलेजीन आसतना बारीक रोटरी म्हणून एक बारीक पॅन मेळटालें, ताजेर आमी आर्ट वर्क करताले. आनी कोणाक जर समजा येताले कोण की बाबा हें म्हजें घर आसा, हेका कलर स्कीम कर, तर तेंच पिक्चर आमकां चार पांच कडेन करून कलर करचें पडटालें. पूण आयज तें ना, आयज बटन मारलो की कलर स्कीम तयार मेळटा. कितें तर तुमकां स्कॅच करचें पडटलें, बटन मार स्कॅच येता. आयज फक्त भुरग्याक उमेद जाय, आपूण कितें करता तें उमेदीचेर सगळें जाता. तशें पळोवंक वचत आयज सामकें ड्रॉइंग म्हणटा तें सामकें सोंपें कशें जाल्लें आसा अशें म्हाका तरी दिसता. हालीं सर तुमी एग्जिबिशन घडोवन हाडिल्लें, ताका कसो प्रतिसाद मेळ्ळो? सांगपाचें म्हटल्यार एग्जिबिशन म्हणलें म्हाजें 35 वर्सां पयलींच एग्जिबिशन. म्हाका खबर नाशिल्लें हांवें पयलां एग्जिबिशनां, पण मनान खंय तरी दूख दूख जातालीं की हांव कितें करता तें आवडटलें काय ना, लोक येतले काय ना, अशे खूब प्रश्न म्हाजे कडेन आयले. आमचे सम्राट क्लबाचे काजल चोडणकर आनी ताजो एक मित्र मनोज कारापुरकर हांगा घरा कडेन आयले आमच्या, आनी म्हाका म्हणाले सर कितें, हांवें म्हणलें करता गो इल्लें इल्लें. हे इतलें सुंदर करता सर तुमी, एग्जिबिशन करया. नाका गो म्हटलें, ह्या हातून तितलें जाय ना ना ना, तुवें करचेंच पडटलें आनी इनकम्प्लिटच करचें. आनी ते चार चार दिसांनी म्हाका फोन करताले, कितलीं पेंटिंगां जालीं, फ्रेम घातली काय ना, बेगीन कर, आमकां बेगीन करूंक जाय. तें एक्चुली म्हज्या फाटल्यान लागलें आनी त्या खातीर म्हणलें करया, कांय हरकत ना. म्हण तरी आसतना कितें जालें, तरी मातशें हें आशिल्लें, कॉन्फिडन्स नाशिल्लें. म्हजे सर आसा महेंद्र चोडणकर आर्ट कॉलेज, तेय म्युरलाचे. सो हांवें म्हजे पेंटिंगाचे फोटो काडले, ताणें घेवन गेलो. सर म्हणलें पळया कशें कितें. सो तो म्हणलो बरें आसा, एकदम बरें आसा. आनी ताणें म्हाका कांय सजेशनां केलीं, हें अमकें अमकें कर. म्हणटकीर हांवें म्हटलें सर हांव आतांच्या हातून बसतां. तर ताणें म्हाका सांगलें पयलीं मोबायल आशिल्लें काय कितें, पयलीं मोबायल आशिल्ले ना, जें आतां कितें घडलां तें पयलीं आशिल्लें ना. पूण तूं असो कित्याक चित्ता, तूं कर बऱ्या मनान करता, बरें केलें, बरो वर्क आसा, गो हेड, कितें आसलां आपणा कडेन यो. सो हें म्हाका मातशें कॉन्फिडन्स गावलें. त्याच बरोबर मिनेज ब्रागांजाचो वायस चॅरमॅन गौरग मांद्रेकर हे एका खंयच्या तरी गोश्टीन म्हाजे कडेन म्हणजे फ्रेंडशीप जाली. सो तो म्हाका म्हणलो की आरे तूं एग्जिबिशन करता जाल्यार कर, आपूण तुका सगळो हॅल्प करता. कित्याक आमी आतां नवीनच सुरू केला की आर्टिस्टांक प्लॅटफॉर्म दिवया, आनी तुजो पयले प्रोजेक्ट आसतलो तेन्ना गो हेड, आपूण तुका हॅल्प करता. सो अशें एकठांय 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 करून एक कॉन्फिडन्स कशें वाडलें आनी आपोआप तें घडून गेलें. म्हाका इतली कल्पना नाशिल्ली की इतलो प्रतिसाद मेळटलो, लोक खूब येवन गेले. आर्ट कॉलेजचो महेश वेंगुलकर येवन गेलो, मागीर आमचे श्रीपाद भाऊ हे येवन गेले, आनी खुबशे म्हणजे सागर जावडेकर येवन गेले, आनी अशें खूब वेळ. आनी तांणी सांगलें बरें आसा, म्युरल हें आपणें पयलींच पळयता अशा पद्दतीचें. आनी चीफ गेस्ट महेंद्र चोडणकर आशिल्ले, ते म्हणाले की आतां पर्यंत एग्जिबिशन खूब जाल्यां, पेंटिंगाचीं जाल्यां, मॉडर्नचीं जाल्यां, पण म्युरल हो विशय हो पयलींच तुवें नजरे समोर हाडलो. आनी तातूंत आतां म्हाका 63 इयर्स ह्या रिटायरच्या लायफान तुवें पयलींच केलां, हें तुवें नवो कितें तरी
धड़ो घालून दिलो आयच्या भुरग्यांक. प्रेक्षकांक मुद्दम सांगू सोदता की सर रिटायर जाल्या उपरांत वगी बसोवना स्वस्थ बसोवना तर त्यांनी म्युरल पेंटिंग आणि पेंटिंगांतल्यान परत आपली जीवनशैली आसा ती पेंटिंगांतल्यान घातल्या आणि एग्जिबिशनां किंवां आनीक अशे प्रोग्राम करतात. म्हाका सांगा सर, जेन्ना तुमी पयलेच फावट म्युरल पेंटिंग हो एग्जिबिशनाक दवरलो तेन्ना तुमी गोंयांत फामाद जाले, आतां एक गोंयांतले एक फामाद चित्रकार म्हणून पळयतना तुमकां कशें दिसता? खूब बरें दिसता. हांव सपनान आशिल्लो अशें आयज तो जागो जालो अशें म्हाका दिसून आयलां. आनी हें करता आसतना म्हाका अशी एक उमेद जाली की हांव आनीकूय कितें कितें करूंक शकता आनी म्हाजे तसोच प्रयत्न आसा. जरी आतां जर कलर एक बऱ्या पैकी आनी कितें तरी चेंजीस करून नवें कितें कितें आतां कितें मिडिया आयल्या नवी टॅक्नोलॉजी आयल्या हाजो सुद्दां म्हाका अभ्यास करचो पडटलो, कांय जाणांचो प्रोफेशनल हॅल्प घेवचो पडटलो. कित्याक आयज जर लोकां समोर वतलो तर आयज लोकांक त्या पद्दतीचे उमेद मेळटा तशें हांवें प्रेजेंट करूंक जाय. सर, गोंयांत म्युरल पेंटिंगाक कितलो वाव आसा? म्हणजे आयचे भुरगे तरणाटे जे आसा तांकां समजा दिसता की आपूण म्युरल पेंटिंगान एक करियर करचें जाल्यार तांकां कितलो स्कोप आसा? खूब स्कोप आसा, भयंकर. फक्त तांच्यांनी इंट्रस्ट घेवंक जाय आनी बऱ्यो बऱ्यो कंपनी आसा तांचे कडेन इंटरेक्ट करूंक जाय आनी त्या खातीर एक एग्जिबिशन जावंकूच जाय. कळटा न्ही कोण कसो कितें करता तो आनी नवी क्रिएटिविटी भितर भायर सरूंक शकता खूब. सर, म्हाका सांगात तुमच्या म्युरल पेंटिंगान मोर हो केंद्र बिंदू आसा, ताचें कारण कितें आनी मोराक तुमी अशें बरें स्थान दितात त्या पेंटिंगान तेचें कारण आमकां सांगा, म्हणजे आमच्या लोकांक जाणून घेवपाक उमेद जातली. पयली गोश्ट म्हणजे तुमी सरस्वती पळयल्या ती मोराचेर आसा आनी मोर हो सरस्वतीचो हें आसल्या कारणान वाहन आसल्या कारणान ते एक एज्युकेशन आनी मोराक पळयल्या उपरांत एक प्रसन्नता मेळटा. तो जेन्ना पावसान जेन्ना नाचता आपलो पिसारो फुलोवन तर एक प्रकारची उमेद जाता. कोणी जरी कितले कामाचो तो जर आसा जाल्यार पळयतात ताचे जे कलर ताचे ते नाचप ताचे ते नाचूकपणां सुंदर असो पक्षी म्हणून ताका आमच्या देशाचो एक राष्ट्र हें म्हणून जाल्लो. आणि मोर हो म्हाका खूब आवडटा कारण ताजी कलर स्कीम बरी आसता, ताजे दोळे नाजूक चोच बारीक शेकारो बरी शेड्स मेळटा आणि देवान दिल्ली शेडी नेचरल. पूण कोणी म्हटल्यार मोर म्हटल्यार रोखडेच हे जाता. सो त्या खातीर हांव मातसो म्हाराज जाता. आयच्या तरणाट्यांक सर तुमी कितें सांगूंक सोदता ह्या पेंटिंगान माध्यमांतल्यान? हांव सांगूंक सोदता की एक जो कलाकार आसता तो तबलापटू आसूं मागीर स्टेज एक्टर आसूं एक शिक्षक आसूं पेंटिंगाचो हांणें स्वता आपणें केन्ना रिटायर असो म्हणचें न्हय. कलाकार हो केन्ना रिटायर नासता आनी तुजो रिटायर हें म्हणपूच ना. कित्याक आर्टिस्ट असो आसा तो केन्नाच रिटायर जायना. हाजें एग्जाम्पल सांगता, एक जर आमी आतां एक शिक्षक रिटायर जालो कितें करतलो, म्हाजें माध्यम कितें पेंटींग हांवें करीत रावप, ताका इम्पोर्टन्स मेळूं ना मेळूं पूण आपलें काम करीत रावूंक जाय. केन्ना तर एक दीस येता तुका परत जागे येता जसो म्हाका आतां जागे येला तसो जागे येता आनी काम घडून वता. तेन्ना रिटायर हें केन्नाच कोणें म्हणचें न्ही. म्हणजे खरें म्हटल्यार तुमी आतां खरें म्हटल्यार तुमी आमी लोकांक देख दिल्ली आसा की स्वस्थ बसप ना आनी कितें तरी आपली जी कला आसा ती फुडें व्हरत रावप. आपूण रिटायर्ड ना आनी टायर्डूय जावंक ना, आपूण आपलें काम आपूण आपलें पेंटींग किंवां आनीक जी कला आसा ती सादर केली जातलो लोकां फुडें म्हणत रावतलो. सर, म्हाका सांगा फुडल्या 10 वर्सांक तुमचे कितें प्लॅन्स आसात ह्या पेंटींग माध्यमांतल्यान? एग्जिबिशन जेन्ना जालें खूब जाण म्हाका सांगून गेले की बॉम्बे एग्जिबिशन कर, जहांगीर हातून कर, आपूण तुका सगळो सपोर्ट करता. सो आतां आनी एक म्हजे फ्रेंड आशिल्ले ते म्हणाले की तूं बरी आतां तूं पयली पसून हांव नाका आनीकूय मॉडर्न कर कितें तरी आनी बरें एग्जिबिशन आनी करुया, खूब एका स्कोप आसा. तेन्ना हांवें आतां चिंतलां की जर अर्दें वर हांव जर दितालो तर आतां एक वर दिवन बरेंच काम करपाचें आनी जाता तितले लोकां कडेन वचून किंवां आपलें प्रेजेंटेशन दाखोवपाचें. कारण आतां लेटस्ट मॉडल आयल्या कारणान त्या पद्दतीन म्हाका काम करचें पडटलें. म्हणजे म्हाका टॅरोकॉटाचे म्हणजे तांबडी माती घेवन ती घेवन म्हणजे सारकें प्रोफेशनल. आतां हांवें गेलें ना कित्याक एक उमेद अशी, पण आतां ती उमेद अशी उरूंक ना.
आय एम बिकम एन एक हे कसो एक लोक म्हाका तिकडे पळयता आसतना एक आर्टिस्ट म्हणून पळयतात बरें म्हणून पळयतात ते हांवें बरें दिवपाचे म्हजे प्रयत्न आसूंक जाय आनी हांव ते करतलो. सर तुमच्या पेंटिंगाच्या तुम्ही एक सामाजिक संदेश बी असो केन्ना दितात म्हणजे दिवपाचे असो विचार आसा? आसा. कशें तुमी हें करता म्हणजे म्युरल पेंटिंग कसो सामाजीक संदेश दितले? तुमी पळयले आसतले म्हज्या म्युरलान चडशे पक्षीच आसात आनी हे पक्षी नेचर आसात म्हणजे नेचरान ते आसतात तांचे लायफूच वेगळें आसा. प्रत्येक पक्ष्यांचे कलर वेगळे आसात प्रत्येक कलरांचे शेप वेगळो आसात तेन्ना हे पक्षी जे आसा न्ही हे तरेतरेचे पक्षी आसा हे लोकां समोर येवंक जाय आपल्या आर्टान येवंक जाय आनी नेचर कितें आसा न्ही ते लोकांक कळूंक जाय. सो त्या खातीर हांव चडशे म्हजे पेंटिंगान नेचर हे माध्यम घेवन हांव काम करतां. सर तुमी गेली 30 वर्सां राधाकृष्ण हायस्कूल डिचल हांगासर काम केलें चित्रकार चित्रकले शिक्षक म्हणून ताचो अनुभव आमकां मातसो सांगात सर. जेन्ना आर्ट कॉलेज हांव पास करून भायर सरलो 88 आनी इश्कोलान जेन्ना लागलो तर इश्कोलाचें वातावरण आनी एक फायन आर्ट आर्टिस्ट खूब मेळटोल जमना कारण भुरग्यांची मेंटेलिटी करून येवचो पडटा सकयल आनी शॉर्ट हँड सांगपाचें म्हटल्यार क्लासांत गेल्या बरोबर 40 भुरगे आसल्यार 40 भुरगे आर्टिस्ट आसता अशें ना आनी सगळे चल बिचल पुस्तक चोपडी हाडल्यार पेन्सील ना पेन्सिला कलर ना बोवाळ सगळो म्हणजे कितें आशिल्लें सुद्दां जें कितें आसा न्ही तें डिस्टर्ब जातालें. पूण हांवें म्हाज्यो कांय गोश्टी आशिल्ल्यो की भुरग्यांकूच हें करचें म्हाजें कितें फिल्ड आसा तें कुशीक दवरया म्हणजे आतां म्युरल ब्युरल म्हणटात तें हांव त्या माध्यमान तेन्ना वचूंक ना कारण चडशे भुरग्यां कडेन लक्ष दिवप आनी सबस्क्रिप्शनाक वचप हें चालू आसतालें. खंयचो टिचर सबस्क्रिप्शनाक गेलो तांकां एक ड्रॉइंग दिलें की हांवूय मातशें तें स्कॅचिंग करतालो म्हजें आनी त्या खातीर जें कितें शिकोवंक जाय आशिल्लें तें शिकोवंक मेळनाशिल्लें. सांगपाचें म्हटल्यार एक आतां स्टील लायफ घेतलें. स्टील लायफ म्हणजे कशें आसा आमी एक कसलो वस्तू समोर दवरतात आनी भुरग्यांक काडूंक लायतात पण इश्कोलान तशें जायना कारण लायट इफेक्ट आसता एक डोंग एंगल आसता डोंकी सीट म्हूण आसता एक तर मदीं चारय बाजूनी तें कशें दिसतलें हें भुरग्याक जर सांगतलो तें इश्कोलान सांगूंक मेळना. एक दुसरी आमी एक बॉर्डर कलर सांगूंक शकतात पण ते कलर कशें जाता ऑटोमॅटीक तें सुद्दां सांगपाक खूब डिफिकल्ट जातालें कारण कितें दाखयतात भुरगो कोण तरी मस्ती करतालो सो डिस्टर्ब जातालें आनी जें कितें शिकोवंक जाय तें शिकोवंक जायनाशिल्लें. म्हणजे आयज जर भुरगो आर्ट कॉलेजीन जर वतलो तर ताका बेसीक कितें आसा न्ही आमी नेचर ड्रॉइंग वेरी इजी स्टील लायफ किंवां पोर्ट्रेट कितें हे बेजीक गोश्टी आसा न्ही ते इश्कोलान मेळूंक जाय पण तसो एक रूम जाय तशें वातावरण जाय कलर्स कितें ते पड्डे बिड्डे सोडून भुरगो कितें एक ड्रॉइंग हें पयलीं तांकांच कळना हय पण तो क्रिएट जायना इश्कोलांनी आनी त्या खातीर आमचे आर्टिस्ट सुद्दां जे टिचर जाल्यात ते सुद्दां खूब फाटीं उरता कित्याक ते तातूंतच उरतात कळ्ळें न्ही आनी तांकां कितें जाय भुरग्यांक तें जाय तशें शिकोवंक मेळना कळ्ळें काय ना. तशेंच आतां कितें गोवोरमेंटान वर्कशॉप दवरतात आनी आमकां आफयतात आमी वतात बरेंच चार्ज जातात आमी परत कितें शिकयतलो म्हणजे एक दीस परत रेरी म्हाज्या मागल्या म्हणजे तें हें उरना स्प्रीट म्हणटा तें उरना. सर म्हाका एक सांगात जेन्ना तुमी म्युरल पेंटींग हातांत घेतात तें मातशें एकीच कटीचें काम कशें कित्याक तुमकां कॉन्सन्ट्रेट करचें पडटा बरोच वेळ दिवचो पडटा तेन्ना घरांतली तुमकां कशी सपोर्ट करता? आतां हें जें चल्लां न्ही तांच्या खातीर चल्लां बरोबर तांचो सपोर्ट आसा म्हणून चल्लां. आयज म्हजी चली म्हण बायल म्हण म्हजी सून म्हण भुरगो जेन्ना हांव काम करता ती येवन बसतात ती हॅल्प करतात ती ब्रश घेवन बसतात. हें एग्जिबिशन जेन्ना जालें तेन्ना सांगलें न्ही घाई घायनूय जालें तशें तर थोडी इनकम लिडर करचें पडलें त्या खातीर रातची 12:30 सुद्दां आमी काम करतालीं आनी ती सुद्दां म्हाज्या बरोबर म्हाका हॅल्प करताली तांकांय मातशी म्हज्या आर्टाचें मातशें आसा पूण तांकां उमेद आसा. सिटी एरिया आनी गांवांतली एरिया रुरल एरिया अशें जर म्हटल्या न्ही जाल्यार तुमकां एक पेंटर एज ए चित्रकार म्हणून खंयसली एरिया मानवता जेणे करून बरें चित्र काडटलो कॉन्सन्ट्रेट काडटलो अशें तुमकां दिसता? सिटी पेक्षा नेचर हातून रानान म्हण बरे तळी आसा देवूळ आसा बरीं झाडां आसात ज्या जाग्यार खूब पक्षी येतात ज्या जाग्यार न्हंय व्हांवता बरीं खडपां आसा हांगाय जें बसून चित्र काडटा न्ही तुका शहरान तशें जावचें ना कारण प्रत्येक कडेन नॉयज
बोवाळ गजबज आणि गजबज आणि तसे कॉन्सन्ट्रेट जावपाक इंटरॅक्ट व्हेरी म्हणून तुम्ही बारीक पळयात चडशे आर्टिस्ट इवन फोटोग्राफी करपाक लोक बरे रानान बिनान वतात लोकेशन पळयतात इवन पिक्चरान सुद्दां तुम्ही बारीक पळयलां तुम्ही पिक्चरान पळयलात ते अशे जागे सोदतात तांकां सीन जर सिटींतलो ते करतात पण चडशे तुम्ही बारीक पळयलां गार्डन हे शूटिंग काडटा आसतना त्या पद्दतीन वातावरण जाय म्हाका सांगा सर दिवचले तुम्ही अशी म्युरल पेंटींग किंवा असं व्हडलें वास्ट पेंटींग अशें खंय केलां ना म्हाका तो आजून योगा येवंक ना ते दत्ताच्या देवळान केला न्ही ते हांवें पेंटींग केल्लें ना अशें ना पण ताका आनी एकट्याचो म्हाका हेल्प घाल्लो म्हणजे जालें कितें कॉन्सेप्ट म्हाजो आशिल्लो सो ताकाय घेवन हांवें मातसो हें केलें कळ्ळें काय ना पण इट इज नॉट अ म्युरल इट नॉट इट इज अ पेंटींग म्युरल सब्जेक्टूच वेगळो आसा ते पेंटींग कळ्ळें न्ही इट नॉट अ म्युरल म्युरल पेंटिंगान तुमी आनी कसले कसले प्रयोग केल्यात हांवें म्हणजे कितें केलां की आतां हांव तुमकां दाखयतलो हांवें चड करून चिकट माती हाजो उपयोग केल्लो आसा मागीर हांवें तें हार्डबोर्ड व्हायट आसा पयला आसतलो फाटल्यान तुमी ताजो यूज केल्लो आसा मागीर हाजी टेरकोटा माती ताजी यूज केल्ली आसा आनी आतां म्हाका बऱ्या प्रमाणान म्हणजे कितें पेंट हें करतलो म्युरल करतलो तर म्हाका काचेच्यो बाटल्यो बिटल्यो घेवन कट्ट्यो बिट्ट्यो घेवन अशें कितें तरी वेगळेंच कितें तरी करूंक जाय सो कितें तरी क्रिएट करप आतां ह्यो बाटल्यो तुमी फाटल्यान पळयल्यात ह्यो बाटल्योची वेस्ट पण म्हाका दिसलें वेस्ट आसात कितें तरी करुया तेंय करता तेंय केलें हांवें तर आमी हांगासर दिवचले प्रसाद नायक हांच्या घरा आयिल्ले आनी ताणें आमकां स्टुडियोन आपल्या घेवन आमचे आपले म्युरल जे पेंटींग आसा ते आमकां सगळे हांगासर दाखयल्ले आसा तर आमी सर तुमकां धन्यवाद म्हणटा आमकां ही संद दिली आनी म्हाका खात्री आसा ह्या पेंटिंगाचो लाव आमच्या प्रेक्षकांक आनी जे नवीन भुरगे शिकपी आसात तांकां जरूर जातलो सर धन्यवाद तुमकां तुमकांय धन्यवाद तुका आनी तुमची जी दूरदर्शन टीम आयिल्ली आसा मुद्दम हांगा आयले आनी म्हाका प्रोत्साहन दिल्या बद्दल हांव तुमचो ऋणी आसा आनी खरेंच तुमचें देव बरें करूं म्हणटा धन्यवाद